आधुनिक काळात लेगीत पुर्विल्ल्या वस्तूंक बरीच मागणी आसा. काळा प्रमाण बदलत वचपी आधुनिक युगात अशे वेवसाय तिगोवन दवरप खूब कठीण आसा. अशें आसलें तरी लेगीत केपेंच्या परोडा वाठारांतले 93 वर्साचे बायलेन मांद्र्यो करपाचो वेवसाय आयज मेरेन तिगोवन दवरला. पळयात हो खासा रिपोर्ट. केपे पाड्डेची सांतान फेर्नांडीस ही जाणटी बायल फाटल्या 25 वर्सां सावन मांद्र्यो विणपाचें काम करता. ही कला सांतानान आपल्या पुर्वजा कडल्यान शिकल्या. उपरांत तिणें ही कला आपल्या नातरांक लेगीत शिकयल्या. जायत्यो अडचणी आयल्यो तरी लेगीत तिणें मांद्र्यो विणपाचें काम बंद केलें ना. एक छंद तशें पोट भरपाचें साधन म्हण तिणें हो वेवसाय चालू दवरिल्लो पळोवपाक मेळटा. ह्यो मांद्री करून हांव आतां शिकयतां बारीक भुरग्यांक आनी ह्यो सर मांद्री करूं म्हाका कांय हेल्प करूं ना. म्हाका सरकारान मदत करूंक जायी, कितें म्हाका हेल्प करूंक जाय. वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वचून तण कापून हाडून ते तण सुकयता, गरम उदक घालून चेपता, उपरांत तातूंतल्यान बरो नयो वेचून ताका वेगळो करता. घराभायर आंगणांत बारीक चारपाई करून सुटली विणल्या उपरांत ताचेर एक एक नवो घालून मांद्री विणटा. ह्यो मांद्र्यो बाजारांत आदिवासी उत्सवात जात्रेक दुकानां घालून विकतात. तशेंच ह्या मांद्र्यांक खूब मागणी आसा अशें सांतानाचें म्हणणें. ह्यो म्हणजे आतां काडल्याय न्हू त्यो आतां अशें करून कापूंक जायो, अशें करून कट घालूंक जायो आनी त्यो आतां आमी धुयल्याय, धुयन सुकोंक घालून आतां त्यो कातरूंक जायो. ना बेश्टी अशें करून चिकोल बिकोल काडटा आसतना लागत न्हू, अशें करून आमी आतां वयर वचोन बसताय न्हू, चिखला पांयान बी वयताय न्हू, अशें म्हूण त्यो धुयताय आनी त्यो रातीको फुगोवंक घालून दवरप नयो रातीचो आनी सकाळीं उठोन तो आतां अशें धांकून दवरलो काय आहा नयो फुगोवंक आयिल्लो. वर्सा एक पावट आंबल्यां वता हांव मांद्री आनी मागीर पयलीं पयलीं हिंगा वयल्याय पणज्या, पणज्या ते सायडीक आनी आनी हिंगा तिळामळार शॉप जाल्ली थिंगा वयल्याय. हय, लोकां आवडटाय त्यो, लोक मागीर सोदताय मांद्र्यो. आनी आतां जायत नाका जायत जाणांनी हें दिल्याय, नंबर दिल्याय अमकी कडेन खंय त्यो आपणाक जाय म्हूण मांद्र्यो. कसल्याय गजालींची आवड आसली जाल्यार संघर्श करून लेगीत दिसपट्टी जीण सारू येता. घडये सरकाराचो आदार जरी सांतानाक नासलो तरी इतक्या जाणट्या पिरायेचेर आपलो वेवसाय तिणें चालूच दवरिल्लो पळोवपाक मेळटा. गौरी सतरकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.